संसदेच्या पावसाळी अधिवेशनाच्या आजच्या दिवसालेखित विद्यार्थी आंदोलनाच्या मुद्द्यावर दोन्ही सभागृहात विरोधकांनी पोवाड केलं. सकाळी 11 वरांचेर लोकसभेच्या कामकाजाक सुरुवात जातकच अध्यक्ष ओम बिर्ला हाणें प्रश्नोत्तराचे वर सुरू केले. मात विरोधकांनी केल्ल्या बोवाळाक लागून पयलीं 12 वरां मेरेन आनी उपरांत 2 वरां मेरेन कामकाज तहकूब करचें पडलें. राज्यसभेत लेगीत विद्यार्थ्यांच्या आंदोलनाच्या मुद्द्यावेल्यान विरोधकांनी पोवाड केलो. वेगवेगळ्या संसदीय स्थायी समितीचे नियाळ सादर जाल्या उपरांत अध्यक्ष सी.पी. राधाकृष्णन हांणी शून्य प्रहाराचेर काम घेवपाचो यत्न केलो. मात विरोधकांचो बोवाळ सुरू जाल्ल्यान राज्यसभेचें कामकाज पयलीं 12 वरां मेरेन आनी उपरांत 2 वरां मेरेन तहकूब करचें पडलें. दिल्ली संसद भवन वाठारात आयज राष्ट्रीय लोकशाय आघाडी म्हळ्यार एनडीएच्या खासदारांनी निषेध मोर्चा काडून विरोधी वांगड्यांचो निषेध केलो. दिल्लीत जाल्ल्या विद्यार्थ्यांच्या आंदोलना संदर्भात चर्चे खातीर केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह तयार आसतना लेगीत विरोधक चर्चेसावन पयस रावतात असो आरोप एनडीए खासदारांनी ह्या वेळार केलो. संसद भवनातल्या जीएमसी बालयोगी सभागृहात आयज राष्ट्रीय लोकशाय आघाडी म्हळ्यार एनडीएची मंगल मिलन ही सप्तकी बसका संपन्न जाली. हे बसकेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांचे सयत एनडीएचे वडील फुडारी आनी खासदार हजर आशिल्ले. विकसित भारताच्या उभारणेत देशातल्या तरणाट्या शक्तीचे योगदान मोलादीक आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या विकसित भारत 2047 हे संकल्पनेचे खरे शिल्पकार देशभरातले तरणाटे आसा अशें प्रतिपादन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केले. ओबीसी महामंडळ आणि समाज कल्याण खात्या हांच्या वतीन आयोजित केल्ल्या लोन फारीक प्रमाणपत्र वितरावण कार्यावळीत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी वांटो घेतलो. 2004 वर्सा ही रिणाची कार्यावळ सरकारान चालीक लायिल्ली. ताचो लाव ते काळात खूब जाणांनी घेतिल्लो. मात कांय रीणकारांक रिणाची रक्कम फारीक करप शक्य जावंक ना हाची दखल सरकारान घेवन ही कर्ज विभाग येवजण प्रमाणपत्र दिवपाची कार्यावळ हातीन घेतल्या. कला आणि संस्कृती संचालनालयाच्या वतीन पणजेतल्या आझाद मैदानाचेर वंदे मातरम आणि तिरंग्याच्या इतिहासाचेर आधारीत खासा प्रदर्शन आयोजित केला. हे प्रदर्शन नागरिकां खातीर 17 ऑगस्ट मेरेन उक्ते आसतले. कांदोळे ग्रामपंचायतीन मँग्रोव्ह पार्काच्या पुराय जाल्ल्या पयल्या पावण्याचें उक्तावण केले. तशेंच दुसऱ्या पावण्याचो बुन्यादी फातर बसयलो. नायजेरियातल्या लागोसात सुरू आशिल्ल्या अंडर 23 राष्ट्रकुल तलवारबाजी सर्तीत भारतान पयल्या दिसा 17 पदकांची कमाई केल्या. तातूंत 4 भांगरा, 8 रुप्या आनी 9 कांस्य पदकांचो आस्पाव आसा. बेलफास्टात जाल्ल्या एका दिसाच्या तिसऱ्या सामन्यात अफगाणिस्तान पंगडान 3 गडे राखून सैत जोडले. ह्या जैताक लागून माळयेंत अफगाणिस्तानाची सुवात 2-8-0 अशी आसा. 2027 जावपी संवसारीक करंड सर्तीत अफगाणिस्तानान आपली सुवात निश्चित केल्या.